नमस्कार आड्यार, म्हजें नाव विल्सन पिंटो. म्हज्या यूट्यूब चॅनलाचें नाव पिंटो क्रिएशन्स. आता हांव आड्यार आसा, म्हणजे पडयाळतावन बेंगलोराच्या रास्तो नॅशनल हायवे हाच्या देगेन एक जागो आसा आड्यार, त्या जागे कडेन आसा. आज हांव विजीट करच्यार आसा, भेट दिवच्यार आसा इन्फंट जीसस चर्च पावरओलिया. तुम्ही ह्या जाग्या विशीं आयकूंक पुरो. हांगा बोर्ड घाला, तुम्ही पळया, इन्फंट जीसस चर्च पावरओलिया. इल्ले मुखार गेल्यार तुमकां सह्याद्री कॉलेज इंजिनियरिंग कॉलेज मेळटा. इल्ले मुखार गेल्यार तुमकां पारिंगपेटे मेळटा. हांगा ह्या जागेचें नांव आड्यार म्हणटात. तशें ह्या जाग्याक हांव येवन पावलां. हांवें थायलंडाचें तशें मस्त वर्सांच्यान हांव थायलंड वस्ती करून आसा. तशें गांवाक आयले अप्रूप हांवें थोड्या जाग्याक विजीट करून त्या विशयान हांव माहिती दिवन आसता. पूण हे म्हजे कोंकणी ब्लॉग पयले फावटी, देखून तुमी म्हाका सहकार दिया. कित्याक म्हळ्यार हांवें आज ह्या म्हज्या पयल्या कोंकणी व्लॉगांत हांवें विजीट करचें जावन आसा पावरओलिया. त्या जाग्याक हांव पयलें गेलां. त्या जाग्याक पयलें वचूंक एक सोंको आसलो, म्हळ्यार 5 वंडेचो सोंको, म्हळ्यार वॉकिंग ब्रिज म्हणून येत तो आतां ना खंय. तशें आज आमी गोत्तुना वचून पळयचें. म्हाका एका पाद्रपान सांगलें हांगा पारिंगपेट्याच्या, तुमी थंय वचत जाल्यार तुमी बोटीर वचोचें, तुमकां सकाळीं ना जाल्यार सांजेचो वेळ बरो म्हणून. तशें आज आमी सकाळीं हांगा येवन पावले हांव, आनी सुरवात करता हांगा थंय वचूंक. एने वाट आसतली, आमी विचारून वेतेले. हांव गेलां थंय पयलें, बट थोडे फावटी वाट चेंजीस आनी जाता, गांवांत बदलावण जाता. तशें पळया, पयले फावटी म्हजे कोंकणी व्लॉग हांव सुरू करतां. आमी थंय पळया कशें आसा पावरओलिया आयलँड. मागीर तेंतान तुमकां ती इगर्ज आसची आनी ती सुवात, तें आयलँड पुरा तुमकां दाखयतलो. आता पळया, राज रस्त्यान एक बारीक वाट आसा. त्या वाटेन आमी वचून आसा भितर. मस्त ही बारीक वाट मध्ये मनशां आनी चलून येतात. तशें एक ल्हानसो गांवूय आसा हांगा. तशें आमी वचून आसा. पळया, सकाळींच्या ह्या वक्ता आयचो हावो बरो आसा, थंड आसा. आज मस्त थंड आसलें सकाळीं. तशें आमी बेगीन भायर सरल्या. पळया, हांगा मस्त बारीक वाट. तुमी येणे वेतना जागृतकायेन वेचें आनी सत्राय करची. कित्याक म्हळ्यार रस्तो बारीक जाल्ल्यान दुसरी व्हेकलां येणे मूव जावन आसतात. जागृतकायेन वेचें. तशें आमी आतां जागृतकायेन वचून आसा. पळया, एक गांव हांगा ल्हानसो. पावरओलिया रेटे पळया ते गाडी हल्दी वाटत ते. ओके. तुमी पळया, आमी इल्ले मुखार गेल्ले हांव. ते वचूंक वाट मस्त इकट्ट जाल्ल्यान आमी फाटीं आयले. आनी हांगा एक पळय इशिनतान हायवे आसा. हांवें ताका सांगलो तुमकां. इल्ले मुखार आयल्यार एक ग्रावंड आसा, एक जल. ह्या जलान तुमी पार्क करीत तुमचें वाहन आनी हांगातान चलोवन वेचें बरें. बायक आसल्यार तुमकां बायकार वशेत मुखार. मस्त जागो मस्त इकट्ट जाल्ल्यान हांवें कार हांगा पार्क करून आमी हांगातान चलोवन वेचें. तशें आमचो सामान काडून आमी आतां चलोवन येतले. आनी 8:30 8:30 वरार बोट आसा खंय. तशें त्या बोटीक मॅच जावचे बरें आमी हांगातान आमी चलोवन वेतले. तशें आमी कार थंय पार्क करून आतां आमी चलोवन वचून आसा. पळया, हांगा एक ल्हानसो गांव आसा. आमी गेल्ले मुखार कारार, पूण आमकां तें मस्त इकट्ट भोगलें. तशें आमी फाटीं आयले. आनी मनशांनी आमकां एका वळखीच्यान सांगलें की तें मुखार वचून जावचें ना, देखून आतां आमी हांगा पार्क करून चलोवन येता. चलोवन वचून आसा. सकाळींचो टायम जाल्ल्यान भुरगीं पुरा स्कुलाक वचून आसात आनी थोडे तरणाटे कामार वचून आसात बायकार. तशें आमी चलोवन वेतले. इल्ले मुखार आसतलें, उडास आसा म्हाका. आमी लास्ट टायम हांव खंय कार पार्क केल्लें. तशें आतां आमी चलोवन वेचें. आतां फस्ट बोट आसतली 8:30 वरार. ती बोट आतां कॅच करीचें आमकां त्या कुशीक वचूंक. बेगी या आमी. आनी इल्ले आसचे. म्हाका हांगातान न्हंय दिसता. न्हंयतावन आमी बोटीर वचोचें. न्हंयेक या आमी. हांगा बरें थॉट आनी आसा. पळया, हांगा स्प्रिंकलर चलतात. थंड आसा हावो. रूख झाडां आसात, नारले माड आसात. तशें हांगा
सकाळींचे म्हाका दिसता मस्त बरें लागता मरे बघता म्हाका हांगा आयचो हवाय बरो आसा तशीन तोट आसा मदीं वाट आसा पळया तुमी हो रस्तो कितलो बारीक आसा तुमकां बायकरांक आनी हेवी येत पूण कारार येवचे कस्तांचे रिक्षार येत पूण हांगा सदांय हांगाच रावतल्या मनशांक हांगाच्या जाग्याची वळख आसता जाल्यार तांकां येवेत कोन्ना आनी हांगा थोडी बायकां पार्क केल्यान पळया एक मनीस ही राखून आसा ह्या जाग्यार बहुशा तोय त्या कुशीक वचोंक आसतलो पळया हो जागो हांगा मस्त बरें आसा तुमी हांगा विजीट करतल्यार तुमकां आळे पयसतान तुमी पळया बोट येवन आसा बरी दिसता म्हाका पळया बोट वयरतान पयसतान पळया बोट येवन आसा त्या बोटीर आमी वेतले हांव आनी पलतडी वेतले हांव त्या इगर्जीक आमी भेट दितले हांव इन्फंट जिसस चर्च पावरुलिया आतां वरां 8:30 जाली वय ह्या 8:30 वरार बोट आसा म्हळें आनी बोट येवन पावल्या हांगा मस्त खुशी जाली कित्याक आमचो टायम पाड जावना तशें जाल्ल्यान बोट एक टायमार आमकां आज मेळ्ळी आता सकाळी सो टायम जाल्ल्यान भुरगीं पळय त्या कुशीक जावन ह्या कुशीक बोटीर येतात तांकां मस्त कश्ट आसतले कित्याक म्हळ्यार थंय एक ल्हान गांव आसा खंय आनी इल्ली ल्हान क्रिस्तांव कुटुंब आसात आनी ह्या कुशीक येवन तूं पुरा पेंटेक इस्कॉलाक वचोचें तशें आमी हांगातान आतां पयलो हांगा सोंको आसलो आतां सोंको ना तशें आतां बोट आसा बरेंच आमी आतां बोटीर वेतले हांव या आमी बोटीर आतां पैन करया नमस्कार ही बोट मस्त बरी आसा पळया बरी नवीत दिसता म्हाका आनी मस्त जागो आसा बोटीर बसोंक सॉरी आमी ह्या बोटीर बसून पैन करतले हांव आनी पलतडी वेतले हांव पळया तुमी पयसतान थंय तुमकां आड्ड्यारचो नवो ब्रिज दिसता थंय आड्ड्यार ब्रिज म्हणटात ताका थंय आसा तो इशीन इशीन पारंगपेटे इशीन आड्ड्यार मागीर कोडयाळ तशीन नेत्रावती तुमकां कोडयाळ ताण उल्लाल तशीन असो ब्रिज मेळटलो मुखार गेल्यार तुम्ही पळया तितून तुमकां आड्ड्यार सोंको दिसता आनी पळय जस्ट न्हंय क्रॉस केल्यार आमी इगर्जी कडेन पावतले हांव इगर्ज हांगा तसा दिसता पयसता न्हू हे सकाळींचे पयन म्हाका मस्त संतोष भोगता ह्या जाग्याक येवंक पळया आमी पावले हांव थंयतान हांगा म्हाका दिसता एक 200 मिटर आसचें ना जस्ट 2-5 मिनटां भितर तुमी क्रॉस करतले आतां पळय आमी क्रॉस केले आतां आमी त्या इगर्जी लागीं पावतले हांव कितले आमी बोटीक दिवंक एकल्याक कितले धाडटो 30 रुपये एकल्याक 30 रुपये दिवन हांगा गुगल पे आसा तुमी स्कॅन करून पे करून ह्या धाडटूक या कॅश दिवन वशेत तुमचें नांव कितें शिवप्पा तुमी क्रिस्तांवचे न्ही ओके कोंकणी येता एक घर हिंदुवांचे ते तुमचे न्ही सो तुमी पळयले आमी बोटीर येतना वो शिवप्पा हाडनासलो शिवप्पा धाडटा कोंकणी येता बरी से हांगाच्या क्रिस्तांव कुटुंबा पैकी ताचें कुटुंब तो हिंदुवांचो हिंदू भाव पूण ताका कोंकणी बरी येता म्हाका आयकून मस्त खुशी जालें हांवें चिंतलें तो क्रिस्तांवचो म्हणून बट ताका बरी कोंकणी येता नमस्कार तुमचें नांव शिवप्पा तुमी हांगा बोट चलयतात आदी जावन आमी आमच्या मुलगाड्यांनी आसले तशें आमी हांगा जावन आतां आसा तशें तुमकां कोंकणी बरी येता म्हाका आयकून मस्त खुशी जाली सांगल्यार एक 5 जाण भुरगीं आसली सकाळां कोंकणी येताली पूण हांगा आसची पुरा क्रिस्तांव कुटुंब पूर तुमचे एक मात घर आसता तुमी म्हळ्यार क्रिस्तांव सांग आतां बसून तुमकां कोंकणी येता तुमी फेस्त बरा करतात फेस्त करता
सांगत होय. असा तुम्ही मस्त चांगल्या खुशी. इगर्ज आमची इथली होय मस्त खुशी हा, जाता होय. म्हळ्यार आता आजकाल मस्त कडे दुसरे मनोभाव आसात, असतात आसात, होय, होय. पूण या तुम्ही या आयलंडांत अशें संतोषान आसचें पळोवन हा. म्हाका आयकूंक मस्त खुशी भोगता होय. कित्याक म्हळ्यार हांव येसचें परगांवांत होय, पूण थोडे फावटी गांवांत अशें घडटना आमकां मस्त बेजार जाता होय. पूण तुमकां पळयतना म्हाका मस्त खुशी जाली कित्याक हा. म्हळ्यार तुमी या क्रिस्तांव लोकां मदें आसात होय. आनी तुमी बोट काडून येवन हांगा सेवा करून आसात तुमकां मस्त देव बरें करूं आमी इगर्जेक भेट करतले हांव जायत. मागीर फाटी येतना तुमकां मेळटले हांव जायत. जायत गी होय. जायत तुमकां मेळून म्हाका मस्त खुशी जाली म्हजें नांव विल्सन आम्हाला आता ओके पयलें सोंको पयलीं हांवें आयलां चलोवन तेंच्यान हांगा आतां बोट केला बोटीर पर्यंत कित्याक म्हळ्यार सोंको तितलो बरो नाटलो अशें हालोवन पर आसतालो तशें जाल्ल्यान आतां वचूंक बरें जाता तशें आमी ऑलरेडी हांगा पावले हांव इगर्जेच्या लागीं पावले हांव तशें आमी आतां क्रॉस करून इगर्जे लागीं वेतले हांव आतां पळया हांव आसा इन्फंट जिसस इगर्जेच्या मुखार कितले सुबेज इगर्ज हांगा आसा मागीर इगर्जेच्या लागीं ग्रोट्टो आसा मागीर एक हॉल आसा आनी हांगा न्हंय आसा मस्त सुबीज जागो हो ह्या इगर्जेच्या लागीं आनी कालें पुरो आसा म्हणून आमी आतां तुमकां दाखयतलो या आमी आनी पळया हांगा पळया हांगासर आसा एक सुबीज ग्रोट्टो मोरयेक समर्पण दिल्लो हांगा बरयलां ब्लेस्ड बाय रेवरंड डॉक्टर बासील एस डिसोजा बिशप ऑफ मँगलोर 1993 म्हळ्यार 1993 हाचें उक्तावण जालां सुबीज ग्रोट्टो आसा तशेंच हांगा बाळूक जेजूची इमाज आसा ती हांगा शृंगारोवन दवरल्या तुमी पळया हांगा आसा मस्त सुबीज आसा पळया तुमी हांगा इन्फंट जिसस बाळूक जेजूची इमाज तशें हांगा नोवेन आसा नीवे नम्म प्रभु ಆಗು ರಕ್ಷಕರು ನಿಮ್ಮ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಸಹಾಯವನ್ನು ನಮಗೆ ಸದಾ ನೀಡಬೇಕೆಂದು ಪಿತ ದೇವರೊಂದಿಗೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಐಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಯುಗ ಯುಗಾಂತರಕ್ಕೂ ಜೀವಿಸಿ ಆಳುವ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ दैन्यದಿಂದ प्रार्थಿಸುತ್ತೇವೆ आमेन काळ आमच्या वेले सर कष्ट आणि निराशपूण तुझी कुमोक आणि बुजोवन आमकां धाड बाप्पा आणि पवित्र आत्म्या सांगाता ओरनूच्या सदां सर्वदा आमेन सो आतां आमी हांगा आयल्या उपरांत आमकां ह्या पिगजीचो गुरकार ह्या हांगा कितल्या वाडे आसात वाडे दोनच वाडे दोनूच तुम्ही हांगाचे गुरकार वय वय म्हळ्यार एका वाड्याचो तुम्ही गुरकार वय वाड्याचें नांव कितें तुमच्या हा संत अंतोनी सांत आंतन वाडो आनी एक वाडो आणि एक बालक जेजू बाळक जेजू वाडो म्हळ्यार बाळक जेजू आनी सांत आंतन वाडो दोनूच वाडे सो हांगा कितली कुटुंबां म्हळी तुमी 31 कुटुंबां आसात चड आसली पुरा भायर गेल्या भायर गेल्यात म्हळ्यार हांगा हांगा आर्थीक स्थिती बरी ना 52 आहली न्हय पूण हांगा मीस आनी कशें कोण मीस सांगता हांगा मीस फादर पॅट्रिक तो हांगा फारिंगपेटे फारंगपेट मोंते मारियानो तेंच्यान ते येतात वय, आनी वय. मीस सांगून चलतात वय. अरे काय तारागी अरे काय तारा आणि आत्यामध्ये 2 मीस आसात मंगळार आणि ब्रेस्तारा मंगळार आनी ब्रेस्तार आज संजेर. आज ब्रेस्तार न्हय आज आज संजेर आज संजेर मीस आसा म्हळ्यार कितल्या वेळार तें 6 वरांक 6 वरांक मीस आसा आज तशें मत कुटुंबा म्हणटना एक लोक कितलो आसतलो लोक 100च्या भितर चड ना 100च्या भितर सो हांगासर लोक खाले काम करता हांगा थोडे मसली बघतात हां. थोडे भायर वचून काम भायर करतात कामाक येतात आनी हांगाची भुरगीं इस्कॉलाक बोटीर वतात वय वय पयशिल्ल्या गांवाक येतात म्हळ्यार हां. कोडयाळ कोडयाल फारंगपेट पुरा तशें म्हळ्यार तुमकां कश्टाची जिणी मस्त कष्टाची म्हळ्यार तुमकां दुसरें मस्ती सोडून दुसरें कालें काम करता दुसरे हांगा कृषी बटली जायना हां. भायर तसाचे कामाक तुमी भायर तोसाच्या कामाक नाजाल्यार तुमी हांगात माडांचें काम हय करी येता तांतरोडलो कांय उत्पन्न ना तशें रेवेचें कांय ना रेवेचे पर बंद केला बंद केला कोणाक हाडूंक सोडना तशें म्हळ्यार हांव पयले बटी हांगा आयिल्लो एक 2 वर्सां पयलीं आयिल्लो ते दाळा हांगा कालें म्हळ्यार हांवें न्यूजार पळयलें हांगा कालें रेवेचे हय रेवेचे कालें आसा हा तांगले बायले म्हणून पुरा रेव पुरा काढ पूण हांवें ते दाळा ड्रोनान व्हिडिओ काडलो हा वय पूण नेक्स्ट टायम पळयतना ते अर्द आयलँड दिसनाटलें हा रेवंक खान हा वय म्हळ्यार सकयली रेवंक खान ते आयलँड ल्हान दिसतालें म्हळ्यार हो जागो ल्हान दिसतालो वय 100च्या वयर बोटी येवन हांगा पुरा राम पुरा करून कर नासलें तशें आतां कांय तशें प्रॉब्लेम ना आमी हे केलें
प्रतिभटन करणं राहिले. आता स्टे केला. ओके तसे आता काही आता काय सध्या बरें, problem बरें, नाही. बरें. देवान आशिर्वाद केला ह्या जाग्याचे. थंडी जाऊन. तसे पाद्रा तिनतान येऊन मिस बटून चलतात. होय होय. तुमचे नाव कितें? अशोक कुटील. अशोक. म्हजें नाव विल्सन. तशें मस्त देव बरें करूं तुमकां. आता पळया म्हणजे ड्रोन आयतें जाला ह्या जाग्यार वयर उपच्या खातीर आनी अंतराळांत जावन ह्या जाग्याचे सुंदर दृश्य तुमकां दाखोवच्या खातीर हे ड्रोन वयर वेतले आनी ह्या सुंदर जाग्याचे दृश्य तुमकां दाखयतले. ह्या जाग्याचे मोठवे इतिहास सांगचे तर 1966 कोडियाळसो बिस्प मानादी गोळीबाब बाजील सोज आणि पारिंगबेटे मोंटे मारियानो कापुचिन पाद्राप हांकां ह्या जाग्याची जतन करूंक सांगली आसा. ह्या जाग्यार आसच्या कातोलीक कुटुंबाची आत्मीक गरजे खातीर ह्या जाग्याची जतन करूंक सांगलें आसा. कित्याक म्हळ्यार हो जागो त्या वेळार पजीर पिरगजेक सेरोल्लो जावन आशिल्लो आनी हांगासर आशिल्ल्या लोकांक काकुळटीची माय पिरगज पजीरवेचें पैन कश्टांचें जावन आशिल्लें. 1968 कापुचीन पाद्रींच्या मार्गदर्शनाखाल बाळूक जेजूच्या मानाक समर्पिल्लें हें खोपेल हांगासर बांदलें. बाप लिगोरी नोरोन्ना तवळ हांगाचो विगार जावन आशिल्लो. पावर उलिया बावर्त्यांक हें खोपेल एक आत्मीक सेवेचें थळ जालें. 6 वर्सां पर्यंत कापुचीन पाद्रींनी हांगासर केवळ आत्मीक सेवा मात्र दिल्ली न्हय आसता शैक्षणिक आनी लोकांच्या सामाजीक अभिवृद्धी खातीर वावर दिलो. 2018 एप्रिल म्हयन्यांत बाळूक जेजूच्या खोपेलाचो बंगराळो जुबलेव मंगळूरचो गवळी बाप आनी इतर एजकांनी हजर वचून दबाज्यान आचरशिल्लो. ह्या वरवीं उळव्याच्या लोकांक ह्या खोपेलाचें महत्व गमनाक आयलें. जुबलेवाच्या वक्ता मंगळूर देसाजीन ह्या खोपेलाक पिरगजेचें स्थानमान फावो केलें आनी बाळूक जेजूची पिरगज जावन हें खोपेल पजीरतावन विंगड जालें आनी बाब जेराल्ड लोबो ह्या पिरगजीचो पयलो विगार जावन नेमाक जालो. आतां आमी ह्या सुबीत सुंदर इन्फंट जीसस चर्च ह्या इगर्जी भितर वेतांव आनी तुमकां दाखयतले हांव इगर्ज कशी बांदून हाडल्या भितर येया पळया.
आता आम्ही या इगजीच्या फाटल्या कुशीन वेतेल्या हांगा पळया इन्फंट जीसस चर्च पावर उलिया आयलँड शुद्ध कुडिवा नीरू हांगा एक पाद्रबाचे तस्वीर आसा तुम्ही पळया. हे जावन आसात फादर जेरल्ड. हे कपुचिन पाद्राबू फारिंगपेटे मोंते मारियानो हांगासर ते वावर दिवन आसात. आनीच म्हाका ह्या जाग्याचो टायमींग सांगलो आनी सकाळी येवयेत मागीर दनपारांत येवयेत म्हूण तांणी म्हाका माहिती दिल्ली. तांकां मस्त थँक्स. आनी लास्ट टायम हांव तुमी पळोवंक पुरो म्हज्या चॅनलांत मस्त इगर्जेचे ड्रोन व्हिडिओ आसात. तशें हांवें पारिंगपेटे इगर्जेचे ड्रोन व्हिडिओ काडला गेल्या त्या टायमार. तुमी म्हज्या यूट्यूब व्हिडिओच्या चॅनलान तुमी पळयवेत. सो तांकां हांवें भेट दिल्या. सो तांकां मस्त थँक्स. आतां आमी फाटल्या कुशीन वेतेल्या. तुम्ही पळया ते एक काटोन आसा मस्त पयल्यांचे ते आतां पडून गेला. तशें हे जागो पळया आमी हांगा पाय वाट आसा बरें करून हांगा सिमेंट घालून पाय वाट आसा. देखून आमी आतां ह्या आयलँडाच्या फाटल्या कुशीक वेतेल्या. काटोनाच्या भितर कशें आसा म्हणून इतलें पळयव्या. पुरा पाळ पडून गेला. हे भितर पुरा रुखाची पाळां पुरा आयल्यांत पळया. हांगासर मस्त पोरणे आसा. हे नळे आसात हांगा. नळे हांगा पळयल्यार कळ्ळो पुरो आमकां खंयच्या इस्वेचे म्हणून. तुमी हांगा पळया. या 1916 म्हणून हांगा आसा इन्फॉर्मेशन पळया. त्या दळाचे हे नळे तशेंच आसात. नळे केदाळे पाड जायनात पूण थोडे कुडके जाल्यात. पळया हाचे भितर मनीस गेल्यात जावन पुरो. पाय वट हांगा झरली कळटा पळया. हांगा पळयल्या प्रकार म्हाका भोगता हे की भोवशा इस्कॉल जावंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार हांगा तुमी पळयल्यार हांगा एक ब्लॅक बोर्ड आसा. हांगासर पळया हांगा एक ब्लॅक बोर्ड आसा. हे इस्कॉल जावन आसूंक पुरो पळया. एक क्लासरुमा बरी आसा हे. आनी आतां पुरो हांगाचे नळे पडून हो जागो पुरा मस्त पोरणो जाला. ही खली फळां तुमी जाणान गी तुमी पळया. तुमकां गोत्ता आसल्यार सांगा ही खली फळां म्हणून. ह्या बिल्डिंगाच्या फाटल्या कुशीन पळयतात तर तुमकां पुरुल्ले कुरीस पळोवंक दिसतात. ती सिमेस्त जावन आसा. द प्लेस फॉर रेस्ट इटर्नल रेस्ट. सो हांगा मस्त कुरीस दिसतात. म्हळ्यार मस्त जाणांची हांगा फोंड आसतले समाधी आसतली. पळया तुमी हांगा रॉंग वाटेन आयल्या. कित्याक म्हळ्यार ही आयलँडाची फाटली कुस न्ही. फाटली कुस त्या कुशीन आसतली. सो आमी फाटीं त्या कुशीन वेतल्या आनी थंयसर वचून पळयतल्या. आतां वाट म्हाका मेळटेत ना. त्या दळ आयिल्लो हेणे चलून गेल्लो म्हाका उडास. पळया हेणे मनी वचूंक जाता गी म्हणून. पूण गांवांत थोडे पुटी आमी अशें पांय वाटेन चलून गेल्यार दुसऱ्यांच्या घरा गेल्यार पेट्यांनी आसतात. ते येयले मात म्हाका बे. तशें आमी आतां पांय वाटेन चलून वेचे ह्या आयलँडाचेर. पळया सुकणीं आसात हांगा आनी वातावरण मस्त थंड आसा. फाटीर पडिल्ले नळे आसात. हांगा एक व्हाण आसा. पळया हांगा एक घर आसा पोरणे आनी हांगा एक कटवण आसा. जावं पुरो आदली कुटुंबां हांगाची पिरगस घरांची घरां जावंक पुरो हें घर जावन आसा. हांगा आसा पळया घर पोरणे. तें घर आसा. हांगा एक घर आसा पूण कळटेत ना व्हडना. वय हांगा हें घरा बरी आसा. घर जावंक पुरो. हांगा आमी येणे येतले. हांगा पळया हें जावन आसा आयलँडाची त्या कूस. पुरा पोरणी घरां जावन आसात.
या तुमकां पयसताना उदक दिसता जावन पुरो पळया पयसताना उदक दिसता पळय आमी थंय वयतले हांव आतां म्हळ्यार 12 11:30 जावंक जाली वत आनी तापता देखून आमी सत्री हाडल्या कित्याक म्हळ्यार गांवांत मस्त वत खाली वता गेल्यार आमचें स्कीन बर्न जाता तशें आमी सत्री धरून त्याच बशेक वचून आसा हे या या हांगा काही चड काही विशेष काही ना हांगा पूण ह्या जाग्या विशयी हांवें ड्रोन व्हिडिओ काडला त्या दाळा म्हज्या चॅनलांत आसा तो व्हिडिओ तुमी पळया त्या दाळा हांगा रेव आनी आसली आतां आसा रेव आसा आनी बोकड्यांनी आसात थंय बोकडे पोसतात आनी हांगा 2 आसा तशें मस्त वारें आसा आनी पळय तुमी हांगा तशें विशेष कांय ना पूण सांजेच्या वेळार तुमी हांगा आयल्यात तर हांगा बरें सनसेट आसतलें पळोवंक तुमकां वय आतां वत आतां कठीण वत सारी कुशीन पळोवंक जाता ना वत आसा तशें जाल्ल्यान वो टायम बरो न्ही कित्याक म्हळ्यार सकाळीं आयल्यार बरें बेगीन येवन हांगा भोंवून फाटीं वचेत ना तर तुमी सांजेर आयल्यार तर बरें तशें आमी आनी फाटीं वयतले हांव 11 जावंक जाली 12 इल्ली भूक लागता सकाळींचो नाश्तो करून आमी आयिल्ले हांव तशें आनी फाटीं वयचें आमच्या गांवाक तशें फाटीं म्हाका पैन करूंक आसतलें आनी फाटीं हांव परगांवाक वयतलो तशें हांगातान आमी फाटीं इगेच्या कुशीक वयतले हांव सांजेच्या वेळार आयल्यार तुमकां हांगा मस्त बरें आसतलें कित्याक म्हळ्यार जागो बरो आसा तुमी पिकनीक करचें तर तुमच्या फॅमिली सांगात हांगा येवेत मिसाच्या वेळार या इगज ओपन आसच्या टायमार आयल्यार तुमकां बीस जावन मिसा उपरांत भोंवेत आनी जर तुमी पयलीं आयल्यार तर हांगा भोंवन मागीर तुमकां मिसाक वचीत कित्याक म्हळ्यार हांगाचे ह्या जाग्यार आसची पुरा कातोलीक कुटुंबां पयले 52 आसलीं खंय आतां बरें 30 आसात कित्याक म्हळ्यार ह्या जाग्यार कश्टांचें जिवन जाल्ल्यान ते जागो सोडून न्हू पेंटेच्या कुशीक गेल्यात कित्याक म्हळ्यार सकाळीं तुमी पळयलें आमी येताना ल्हान भुरगीं येतालीं इस्कॉलाक तांकां मस्त कश्ट आसतले कित्याक म्हळ्यार आतां उदक तितलें ना पावसाच्या टायमार आवर आसतना तांकां वचूंक भोंवंक जातलें तशें हांगासर लोक थोडो हांगातान सोडून गेला आनी पोरणी थोडीं घरां तांचीं तशीं आसात थोडे नारल्या माड आसात नाल्ल आसात पूण तशेंच पणगील पडला हो जागो कित्याक म्हळ्यार मनशान ना जाल्यार जागो तोट आनी गुडे पुरा पणगील पडटा आनी खाट झाडां वाडून येतात आनी रान जाता तशें जाल्ल्यान तशें भोगता ह्या जाग्यार पूण हांवें पळयलें थोडीं हांगा प्री वेडींग शूट पुरा करनासात कित्याक म्हळ्यार ह्या जाग्याचेर एक अट्रॅक्शन आसा हांगा थोडे आंब्याचे रूख आनी आसात आनी आतां आंबे जावचे सिजन न्ही हांगा पणसा रूख आसात आंब्या रूख आसात तशें घंटीची तोर थंय आसा फाटल्या कुशीन तुमी ड्रोनार पळोवंक पुरो उदकाची टांक आसा हांगा जनरेटर आसा पुरा सवलत ते केल्यात पाद्रापांनी बरें काम केलां ह्या जाग्यार आनी पिरगज घरांक मस्त साकार दिला हांगा तुमी पळया सायंकाळ 7 गंटे नंतर दिवपाक प्रवेश होला म्हळ्यार आयलँडाक तुमी 7 उपरांत येवचें बरी ना आनी तुमी हांगा आसल्यार तुमी हांगा फाटीं वचचें आनी हिंगा QR कोड आसा पयले ब्रिज फी पर एट द रेस्टॉरंट म्हणजे पयले हांगा ब्रिज आसतना फीस दिवंक आहलें आतां तांणी बोट केल्या बोट सर्वीस तशें बोटीर आमी आयिल्ले हांव हांगा जनरेटर आसा हांगा बांय आसा तशें हांगा बरो जागो आसा तुमी हांगासर पळयल्यात तर हांगा एक प्रेज बी टू यू माय लॉर्ड लावदा सी ओमिनो एक लावदा ते जे कितें खंतार आमी म्हणटा खाजराच्या टायमार ते हांगा इंग्लिशांत ट्रान्सलेट करून स्टिक केला तुमी पळया कॅपुचिन फ्रांसिसियन्स होली ट्रिनिटी प्रोविन्स कर्नाटका फादर आयवन पिंटो सेंट फ्रांसीस ऑफ असिसी हें बरें आसा एक फोटो काडून दवरल्यार एक उडासाक जातलें एक फोटो काडटा सो हें जावन आसा म्हजें आयचें पयलें कोंकणी व्लॉग हांवें काडला इन्फंट जिसस चर्च पावरवल्या हांगा भेट दिवन हांवें काडला तुमकां हो जागो इगर्ज आनी थोडे हांगाचे इतिहास तुमकां हांवें सांगला तुमकां हे व्लॉग पसंद जालें तर कमेंट करा
आणि लाईक करा. म्हज्या चॅनलाचें नांव जावन आसा तुमकां व्हडलो हांवें सांगलां पिंटो क्रिएशन्स. हाका सबस्क्रायब करा आनी तुमचो पाठिंबो दिया, सहकार दिया. तुमकां मस्तू थँक्स म्हजें चॅनल हे व्हिडिओ पळयल्या खातीर. म्हज्या चॅनलांत गांवच्यो मस्त इगर्जेच्यो ड्रोन व्हिडिओ म्हणी आसात, तुमी पळया. सर्वांक हांव बरें मागता. थँक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ. सी यू इन द नेक्स्ट वन. टेक केअर. बाय बाय. जय हिंद.